आनीक एकदां नातालांचो गोण गोण गाजता आमचे सरभोंवती. क्रिस्त जयंती म्हळ्यार एक आनंदाची परब, आनी ह्या आनंदाचो अर्थ कितें? नातालाच्या आनंदाचें खरें कारण म्हळ्यार एक खोल अथमीक आनी भोव पवित्र घूट. सगोट सोरबांचो खुद दोनी देव मनशांक मेळूंक आयला, आनी हे भेटेंतल्यान मुनीस गोत देवागोतीक ताणें तें कोयल्या. मनशा रूप घेवन देवान आमची होलकी गोत उंच उबारली, आनी आतां आमी सगळ्या मनशां सोवें, पूण खेरीत भाशेन दुबळ्या धाकट्या सोवें एक देवी किर्ण, एक देवीक रूपकार पळोवचो म्हूण तोच देव आमकां पळयता. हेंच आमचें दिसपट्टें आव्हान. तर ह्या नातालांच्या समयार दर एका मनशा सोवें भोव करून अदीक गरजेवंत आनी असोक्त आसात तांचे सोवें जेजूचो रूपकार पळोवन आनी तांकां सगळ्यांक हात दिवन ह्या संवसारान नितीचो, भोगसण्यांचो आनी शांतीचो नवो समाज बांदूंक वावरुया. सगळ्यांक तुमकां एक खुशाल भरीत आनी देवाच्या आशिर्वादान भरलेली नातालांची परब आनी एक देव कृपेचें नवें ओरोस आवंडेता. It's Christmas time again, and the general atmosphere is of joy and merrymaking. Whatever today's media and commercial concerns may have made of Christmas, this feast will always stand for a deeply spiritual reality. God being born in a human family and blessing every member of the human race with his love, peace and joy. This reality makes us recognize in others the image of God and imposes on us the duty to work for the betterment of our fellow beings. May this Christmas find us more involved in doing precisely that, that is, in creating a society where people of all hues and colors can join hands to make this world a place where justice, peace, and understanding will conquer hatred and intolerance among human beings. I wish everyone a joyful Christmas and a new year full of divine blessings.